भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या साका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक तो बरो, तो दयाळ, तो काकुळटार, तो विस्वासी, तो आमचो मोग करता. सांडणारी कोणेय तो आमकां सांडचो ना. आमच्या हाताक घट धरता आनी तो आमकां चलयता. मोगाळ बापा हे सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. कित्याक तूं बरो, दयाळ आनी काकुळटार, तूं विस्वासी. तुज्या अगणीत मोगान तूं आमकां भर नसाय, तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भर नसाय. कोणेय सांडले तूं आमकां सांडिनाय म्हणून बासोवणी दिलाय. त्या खातीर बापा हे सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता आनी वगळसिता. आयचो दीस आमचो तूं चलून उरताय. अर्घा तुका बापा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेलो द्वितीनियमान 24 वळी 30 आनी 1 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31 18 दिसाची एक भासोणी. ही भासोणी अशें म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पोर तुमचो देव, सर्वेस्पोर तुमचो देव, काकुळतीचो देव. आमचो देव काकुळतीचो देव. आमी केल्ल्या पातका प्रमाणे आमचे तो वेव्हार करिना. जाणा जाया कित्याक म्हळ्यार आमी अशें कितलेय पुटी देवातान पयस केला, कितले बरें क्षीण केला, कितले कितले वायट सवय सांपडल्या, जाल्यार देवा म्हणल्या वेळार तो देव आमच्या आदाराक येवन उबे रावलो. पळय जेजू त्या कुर्साचेर दोग स्वराच्या मदीं जेजू काडलो. एका स्वरान जेजू क्षीण केले. अनेक स्वर म्हणटा सम्या सम्या तुज्या राजा इल्लोसो म्हजो उडास कर. जेजू गाळाय करिना. जेजू फाल्यां परवा हांव वचून चिंता मागीर सांगता एका हप्त्या उपरांत पळय कितें जाता पळया ना. आज आज तूं वैकुंठांत आसतलें. आज तूं वैकुंठांत आसतलें. ते जेजूचे काळीज, ते जेजूचो मोग इतलें आसस. आनी 2-3 घंट्यांनी न्ही, आतांच आजच आजच तूं वैकुंठांत आसतलें. आजच तूं वैकुंठांत आसतलें.
म्हज्या मोगाच्यान ती जावन सा त्या सुमयेच्या सडवंदराची काळीस ताच्या आतां परस म्हज्या मोगाच्यान दैवीक कागूचे फेस्त आमी आसा आचारले त्या फेस्ताच्या संदर्भी आमकां जायते आमी नियाळ केला जेजूच्या कडवळांतल्यान भायर सरले त्या उदकाची आनी रक्ताची गसगसी जरी शिपायाची काळीजत बदलिले म्हज्या मोगाच्यान ती जावन आसा सुमयेची दया आनी काकूट हांगा म्हणटा की आमकां कित्याक सर्वेस्प तुमचो देव काकुतीचो देव काकुतीचो देव तो तुमकां सांडचो ना तुमी सांडूंक फुरो तो तुमकां सांडचो ना तुमी सोडूंक फुरो तो तुमकां सोडचो ना कित्याक ताची काकुती तेची काकुती अंत्य ना मीत मेरना तसली ताची काकूत जावन आसा जायते बासयलो मनीस तुज्या सांगाता ना बासोनी दिलो देव तुज्या सांगाता आसा दिता म्हणलो व्यक्तीन लास्ट मोमेंट हात वयर केला जावं फुरो आज दिता म्हूण तुका हर एक कडेन बासयलो जेजू हर एक कितें जाय त्या वेळार तुका तेणें प्रोवायड केला तुज्या आदाराक रावला हांगा म्हणटा की आमकां तो तुमकां सांडचो ना या सोडचोय ना वा तुमचो नाश तो बिलकुल करचो ना बिलकुल तुमचो नाश करचो ना नाश करू जेजू क्रिस्त येवना जॉन चॅप्टर 3:16 पळा जो आपण शुभ वर्तान अविस्वर 3:16 आमकां आपूर भायर म्हणटा की एक देवाच्या देवान संसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताणे आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचो जो कोण जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा जो कोण जेजू सोडवंदर सत म्हणटा त्या कोणाचो नाश जायना कोणाचेच नाश जायना जावच्याक पगार ताका सासनीक जिवीत मेळचा ताका जण एकल्याक सासनी जिवीत मेळचे म्हणून ही त्या बापाची खुशी आणि आशा रोमाकाराच्या पत्रांत अविस्व 10:9 आम्ही जायते वेळ वाचला परतून एक घडी आम्ही वाचया पळया जेजूचो सोमी म्हणून जेजू सोम्येनी सोडवणदार म्हणून तुझ्या वंटान तू परगट उसार तू परगट उसारताय तुझ्या कष्टान अनवरान तुका जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजूस म्हजो सोमी म्हज्या मोगाच्यान एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता फाटल्या दिसा एक भाव बायकार वता आसतना तो रोडाच्या सायडीर वायल आसले मुखार तो एक्सप्रेस बस आयली आनी फाटल्यान एक अशें खण म्हणल्यार डावन सुवात आसली आनी हाच्या बायक सायडीर गेल्यार माथ्याचो रोड ताणें उशेत आसलें जावना रायट सायडीर बस वायल मुखार दिसता कितेंय जाल्यार कळीत ना ताची ते गाडी त्या वायलाचेर गेली म्हज्या मोगाचेर गाडी निसरली आनी गाडी सकयल पडली आनी व्यक्ती त्या खणीन रोल जावन बसलो गेलो त्या व्यक्तीन उसारले एकच उतार कित्याक तो हर एक दिसा मागणी आयकता त्या व्यक्तीन उसारले जेजू मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या आदाराके जेजू मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या आदाराके जेजू मुझ्या सोडवंद कितले रोल जाला तितले रोलांत ताणें एकच उतारले गे जेजू मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या आदाराके लास्ट एक सुवात स्टॉप जालो कित्याक थंय इल्लें अप सुवात आसली थंय वचून तो थांबलो उठून पळयता आसतना सिंगल गाय ताच्या कुडीक सावना लांब सुमार 15 पटी तो टर्न घालाय कोणाक कळीत आसा तो म्हणा लागलो गे मोर दॅन 15 टायम म्हाका दिसता रावंड मानो आयला ब्रदर सिंगल गाय म्हज्या कुडीक सावना म्हज्या जेजू सोडवंदारा म्हाका राखलो ताचोय भावार्थ ताची टेस्टमनी तो म्हणटा कशें कितले लोक टेस्टमनी आपले वैयक्तीक टेस्टमनी दितना म्हणटा की आमी देवाच्या उतरान बळवंत जाल्ल्या द्वारी अनवार आयली कश्ट आयले दूख आयले जाल्यार आमकां ते कश्ट म्हण बगोवंक ना अनवार म्हण बगोवंक ना
कित्याक देव आमच्या पक्षान असतो. तुझ्या काळजांत सत मानताय परगट उसारताय तेन्ना तुका सडवण लाभतली. तुका सडवण लाभतली. कोणा सोस नास जावना जायना. जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या व्यक्ती सासणेची बी बाचावी आशीर्वादा कृपा उदरगतपण जेजू क्रिस्ताद्वारे तुका आनी म्हाका लाभता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हरे कृष्ण जेजू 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 येवकरीस म्हणजे कारण कितें म्हळ्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रिया. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की देवाचे दोन तरेची तालवारी बरी. देवाचे उतर वाचता आसतना आमचे जिवीत परिवर्तन जाता. देवाचे उतार वाचता आसतना पातक्या संकळेतून सुटका मेळटा. देवाचे उतर वाचता आसतना भोगसण्याची कृपा मेळटा. देवाचे उतर वाचता आसतना जे कितें मोती नेगेटिव्ह आसा हें सगळें आमकां सोडून वता. जेजू पॉझिटिव्ह जावन आसा. आयसाया 45:2-3 म्हणटा की आपुरबायन हांव तुज्या मुखल्यान वेता. दोंगर समतोल करता. काश्या दाराची पूड करता. लोंकडाचे आडे मोडून उडयतालो. हांव तुजो देव. हांव तुज्या सांगाता रावता. हांव तुज्या सांगाता रावता. देवसरान महात्मा पुस्तकांचे खंय आसा देव. देव असले कश्ट आसता लेगी. देव आसले वयस जाल्यार हे प्रॉब्लेम आसता आसले गी. देव आसलो वयस जाल्यार 18 वर्सां काजार जाली तुका येदो मुशे भुरगीं ना. इतले मागते नव्याना धरते सगळे करते कित्याक भुरगीं ना. म्हज्या मोगाचें देव आसा. कित्याक हान्ना भुरगीनांतली वांचडपणांची येतली देवाच्या मुखार वचून ती बसली. देवान तिका भुरग्याचे तेणें प्राप्त केले. अब्राहमाक उतार प्रायाचेर भुरग्याचे तेणें दिले. सेम देव तुज्या कश्टांत तुज्या गरजेंत तुज्या अनवरांत तुज्या इरारें तुज्या बेजारें तुज्या सांगाता आसा. तो नाश करतलो सकयल घालून तुज्या दोळ्यांत तुका कंटिन्यू पळोवन रावतलो. तुजो देव न्हय. तुजो देव तुका उंच मारतलो. तुजो देव तुका घटाय दितलो. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 पळय घडी बरं. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 40 वळी 20 आनी 9 आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की आज वाचचे घडी बरं मी थकलेल्यांक तो सकत दिता. थकलेल्यांक तो सकत दिता. बोल लातलेल्यांक तो घटाय दिता. बोल लातलेल्यांक तो घटाय दिता. तुझे बॉल विरोन गेला जावं तुका तो देव घटाय दिता आनी मोल दिता. कित्याक तो तुज्या पक्षान आसा. तो तुज्या सांगात आसा. तो तुज्या लागीं आसा. त्या खातीर आज एक वायटाक पाठ करया. वायट त्या दाळारी आमकां देवातान पयस वता. बरें पण हर एक दिसा आमच्या जिवितांत देव येतलो. देव आमच्या पक्षान आसा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. एक गायनान भाग घेत आसतना देवा अर्घ दिया. ताका वाकणया. ताका दिनवास या. ताका स्तुती करया आनी तो होगोसया. कित्याक तो बरो आनी ताच्या भुरग्याच्या जिवितांत तो बरेंच हर एका दिसा करता. आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वाळा. तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. अर्घा जेजू अर्घा तुका. अर्घा जेजू अर्घा तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. भगलाप तुका. अर्घा जेजू अर्घा तुका. अर्घा तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. भगलाप जेजू भगलाप तुका.
चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका त्या सुमेलग्या दया खातीर मागया आमी सकाळीच्या वेळार चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुजी काकळू जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हालेलुया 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 सकाळच्या त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया आराधन करया म्हण्या जणेकले आमी हालेलुया त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिन वाचुया ताका आमी होगळसया आनी म्हणया हालेलुया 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 वतीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें आमचेर वतुल्ल्या सर उपकारा खातीर म्हाका 4-5 म्हयन्यांत तकली पडापड आशिल्ली हांव ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते रावली आतां म्हाका मस्त बरेंपण जालां तशेंच म्हज्या दुयेसो मांव कठीण शिक आसलो देवाचें उतरां वरवीं तोय आतां मस्त बरो आसा तशेंच म्हाका जायते उपकार पावो जाल्यात ह्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचे मिशनार आशिर्वादां मागतां थँक्यू ऑल हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव उडपीतान उलयतां म्हाका धन्य देवान केल्ल्या बऱ्यापणा पासून साक्ष दिवंक आशेतां म्हजी भलायकी बरी नासली त्या देखून डॉक्टरान म्हाका रगत टेस्ट करूंक सांगिल्लें टेस्ट करतना लिव्हराचे प्रॉब्लेम आसात म्हूण दिसून आयले ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें हांव सदांय रिपीट करन मागताली ताचे उपरांत पोटाचें स्कॅन काडूंक सांगलें रिपोर्ट नॉर्मल येवन येतलो ताच्या उपरांत सिटी स्कॅन काडूंक सांगलें सिटी स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल आयलो येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां होगलाब तुका आसूं मिया जेजू स्तुती तुका आसूं मिया जेजू वंदन तुका आसूं मिया जेजू महिमा तुका आसूं मिया जेजू हालेलुया हालेलुया प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक आनी सर पाद्र्यापांक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागता म्हज्या मोगाचेनो 5 बासोण्यो आमी जणिकले उसारी हांगा आनी 2 टेस्टमनी आपुरबायन आयकुया रोमन चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता पवित्र आत्मो आमकां चलयता ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 तो तुमकां शिकयता पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता कितें करचें त्या दाळा खंय उबें रावचें कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासा हाडटलो रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7
तो तुमच्याकडे उलयता, पवित्र आत्मो तुमच्याकडे उलयता. सांगाता म्हणया, पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता, ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक, जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10. पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्यात, कित्याक पवित्र आत्मो सर्व वस्तूची देवाच्या गुण संगतेची लेगून सोदना करता. हांव रेनिटा डिसोजा. म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हजी कन्नडा शॉर्टेन आनी टायपींग एग्जाम आसले. म्हाका एग्जामाक वयच्याक भिरांत दिसतालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें. तेमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 91:15, जोवांव 14:14, जाणवाय 7:7, इजाया 11:2. हे देवाचे उतर हांव आनी म्हजी घराची सांदे रिपीट करून मागतालें आनी म्हाका हे एग्जामाक सैत मेळ्ळें. त्या देखून हांव दोनया देवा काळजांत हांव अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हजी पासत मागल्यांक थँक्यू म्हणटा आनी चड बरें मागता. प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, प्रेज लॉर्ड, आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव थॉमस. हांव बचपेतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. म्हजो भावोजी लास्ट वीक सडनली पडोन तो हॉस्पिटलाक आमी ताका एडमीट केलें. एडमीट करतना ताका डॉक्टरांनी म्हणलें तो वेंटिलेटराक गेलो, ताका ब्रीथ करूंक जावना. मागीर ताचें युरीन इन्फेक्शन जावन ताच्या ब्लडाक वचून ताका डायालिसीस करिचें म्हणलें. आमी 2-3 जाण डॉक्टरा कडेन सरतानाय ताका डायालिसीस करिचें म्हणलें. त्या दाडा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते वर्ड ऑफ गॉड सगळी रात रिपीट केलें. वेरी नेक्स्ट डे डॉक्टरांनी म्हळें डायालिसीस करचें नाका, तो बरो जाला म्हणून. आतां तो बरो जावन तो डिस्चार्ज जावन घरा आयला. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड टीम. एक घडीभर आमचे तळे दापया. माग्या सकाळच्या वेळार आमची सगळी गरजो विश्वास ही सुम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. ताणें म्हणला माथ्या प्रमाणे शुभ वर्तान 7 वळेन मागा आयच्या दिसा तुमी घेतल्यात, तो आमचो नाश करना बगर सासणी जिवीत आमकां लाभयतलो तो जेजू. आशिर्वादांनी बेसवांनी भरतलो तो आमचो जेजू. आमचो सडवंदान आमचें जिवीत ताच्या हातांत समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या हातांत दिता. आमचेर कितले लोकांनी माग म्हणला तांकांय तुज्या मोगान समर्पिता. जेजू, आयचो दीस आमकां तुज्या सक्तीन तुज्या पदवेन भरलो जावं दी. आत्मीक सक्तीन आमकां भर, पवित्र आत्म्याच्या देण्यान फळान कृपेन आमकां भर. आयचो दीस आमचो नंदन कर, बेसांवांनी भर, आशिर्वादीत कर. आमचे उण्यापण, कश्ट, दूख, अस्कत काय पयस कर जेजू. आज जे कितें काम हाता घालूंक चिंतला त्या कामांत तुजो हात आसूं दी जेजू. आज जांफ्रो कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण हॉस्पिटलाक वेचर आसा, कोणी रिपोर्ट कलेक्ट करचेर आसा, ह्या रिपोर्ट इवन ब्लड टेस्ट वेचर आसात, खंयचे टेस्ट आसा, कोणाक कामाचे समस्या आसा, रिणार आसात, सम्या जण एकले आमकां वाट दाखय. तुज्या कृपेन आमकां भर, आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या त्या सुम्या थंय आमी एक जावन रावया. आज प्रत्येक तरा एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलिंग रिट्रीट आमचे चालू आसा. कोणाक आनी 2-3 नांवां दिवंक आसा, विकी दिवन तुमचें नांव दाखल करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान विशेष आराधन 6:15 मिसाचें बलिदान 7 ta 9:15 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर आसा. त्या खातीर कोणाकी वेळ आसा येया, एवक्रिस्त थंय एक जावन त्या सोम्याक आमी आराधन करून ताचे दैवीक गुण जावचे सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाच्यान परतून हांव सांगता की हर एक दिसा मागणें आयकत आसतना बायबल हातांत धरा. एटलिस्ट खंयचो म्हण वाटेर वता आसतना इवन टायम आसा ऑफिसांत तुमच्या मोबायलार म्हणी हे बायबल डावनलोड करून घ्या. उतार वाचा देवाची.
हप्त्याक खंयी तुमकां टायम म्हणल्यार एटलिस्ट आयतार म्हणून मिसाच्या बलिदानां पितेस राहा आनी ह्यो क्रिस्तान ते जेजू लागीं एक सौ रावा. जेजू थंय एक सौ रावा. जेजू थंय एक सौ रावा. सगळी अनवरां तुमकां सोडून वेतली आनी तो जेजूस तुमकां वाट दाखयतलो. जाणीकले मागया आमी एकामेका खातीर आमचे 24 hours इंटरसेशन ग्रूप आसा. अर्जंट कोणाक मेसेज घालूंक जाय थंय तुमी चाट करियेत. तो ग्रूप तुमच्या खातीर मागता. आनी कोणाक इंटरसेशन झूमान कंडक्ट करूंक मोन आसा 9702957091 तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत. तुमी भाग्य ह्या संवसारा खातीर मागूंक मागा एकामेका खातीर. आमेन. 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकुया. हांव मेरी बॉम्बेंतल्यान उलयतां. टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव देवा कडेन तावन बोगसणे मागतां. 2 म्हयन्या पयलीं म्हाका मस्त ब्लिडींग जातालें. हांव डॉक्टरा कडेन गेलें. ताणें म्हाका सांगलें सोनोग्राफी करी जाय म्हणून. सोनोग्राफी केल्या उपरांत रिपोर्टांत फायब्रोड आसा म्हूण कळून आयलें आनी गॉल ब्लॅडरांत फातर आसात म्हणून कळून आयलें. तर दोनी सर्जरी करी जाय म्हणून डॉक्टरान सांगलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव वसात रावलीं आनी म्हजी दोनी ऑपरेशनां बऱ्या भशेन जालीं. दुसरी म्हज्या पुताची म्हजो पूत इंटर्नशिपान काम करतलो. 6 म्हयन्या उपरांत तांच्या कंपनींत रूल आयलें की कोणें बरें प्रोजेक्ट केलां तांकां मात्र सिलेक्ट करतात म्हणून सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर वाचीत आसलीं आनी म्हजो पूत सिलेक्ट जालो. म्हज्या घोवाक 3 वर्सां थावन काम नासलें. ताकाय आतां बरें काम मेळ्ळां. ह्या तिनूय उपकाराक लागून हांव दुनिया देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्गान दितां आनी तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी समेस्त पाद्री भावांकी हांव म्हज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. हांव सेलीन मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हाका मेळिल्ल्या उपकारा पासून साक्ष दिवंक आशेतां आनी वेळ जाल्ल्याक दुनिया देवा लागीं बोगसणें मागतां. हांव हे डिवायन मर्सी मागणें सदांच आयकतां आनी तांतलें वर्ड ऑफ गॉड सदांच उसारन नियाळतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हजी युकेची विजा लॅप्स जाल्ली आनी ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सींत हांवें वर्ड ऑफ गॉड घेतलें आनी रिपीट करनच मागूनच आसली आनी म्हाका विजा मेळ्ळी. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे गोमटेक फळ वोट जावनच येतालें आनी डॉक्टरान ब्लड टेस्ट स्कॅनिंग कर सांगलें. उपरांत आनी एक बायोप्सी करयली. तातूंत नेगेटीव आयलें. इतलो व्हड उपकार म्हाका केल्ल्या म्हज्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या डिवायन मर्सी पंगडाक बरें मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विक्टोरिया. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत फायनल इयर डिग्री शिकोन आसा. लॉकडावनाच्या उपरांत पयले फावटी ऑफलायन एग्जाम आसल्यान ताका मस्त एग्जाम बरोवंक बेन दिसतालें आनी शिकलें खंयच ताच्या उगडा आसा कांत येना. शिकलें पुरो हांव विसरता म्हणलो. 2 दीस पेपर दिवंक गेलो. दोनूय दीस मस्त हार्ड गेले म्हजें पेपर. पास जावचें बिलकूल धैर्य ना म्हणलो. हें आयकल्लें म्हाका मस्त टेन्शन जालें आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन जोसुआ 1:9, इजाया 41:10, जेरोमिया 29:11 दिलें. हें हांव सदांच रिपीट करनासलीं. ताचें रिजल्ट आतां आयलें. ताच्या क्लासींत 48 जाणां भुरगीं फेल, 21 जाणां पास म्हणून आयलें. त्या 21 एक जावन आसलें म्हज्या पुताचें नांव. इतल्या व्हडा अजाप म्हाका देवान केल्ल्याक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या इंटायर टिमाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागतां. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू जीजस. थँक्यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
टेस्ट मनी दिवंक वेळ केल्याक पश्चाताप पावता. हांव विक्टोरिया म्हज्या घोवाची टेस्ट मनी दिवंक आशेतां. 21 दीस ICU वेंटिलेटरार आसलो. डॉक्टरान होप सांडलो. ICU आसतना भावार्थान दैवी काकुळतेच्यो तेस करतना कोमांत आसलो म्हज्या घोवान दोळे उक्ते करून आंग हालोवन बसूंक केलें. ताचे उपरांत एक पार्ट्स मूव जावंक सुरू जाले. 3 म्हयने नंतर डिस्चार्ज जावन घरा आयिल्ली. रिकवरी जावचें बरबसो ना म्हूण सांगलें. म्हाका म्हज्या फ्रेंडान डिवायन मर्सीज मागणेचें लिंक धाडलें. हांवें पेटिशन घालें. देवाचें उतर किर्तन 121 बरवशान उसारूंक सांगलें. आमी देवाचें उतर रिपीट करनच आसांव. बेड्डिटार आसलो आतां वाकरीत चलता उलयनातलो म्हूण पेटिशन घालें. तेन्ना जेरेमिया 13:17 रिपीट करूंक सांगलें. आतां उलोवंक ट्राय करता. देवाक असाध्य जावचें कितेंच ना म्हणटकीर ब्रदर प्रकाशाचे रिट्रीटांत 2 दीस भाग घेतले. आमकां जायतें बरेंपण फावो जालां. आमच्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश याजकांक आनी तांच्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद मागता. तुमच्या मागण्यांत आमचो उगडास दवरा म्हूण मागता. तुका सुमेन दितू, तुका सुमेन दितू. हालेलुया हालेलुया.